व्हड पावसाक लागून वास्को पालसणा कोसळिल्ल्यान एक व्हडलो फातर दोंगरा सकयल एका घरार पडलो। घराचे व्हड प्रमाणात लुकसाण जाला। घराच्या रांदच्या कुडीचे बरेच लुकसाण जाले, पूण सुदैवान त्या वेळार कोणच भितर नाशिल्लो आनी कोणाक दुखापत जाल्ल्याची म्हायती मेळूंक ना। वास्को उजो पालोवपी दळाचे जवान थंय धांवले, जाल्यार थंयच्या थळाव्यांनी चड पडपी फातरांक लागून जावपी धोक्याची शिटकावणी दिवन रिटेनिंग वॉलाची मागणी केल्या। 9:20 आमकां कॉल येयलो फायर डिपार्टमेंटान की लँडस्लायड जालें। इमिजिएटली आमचे वास्को फायर स्टेशन क्रू पावले उपरांत पळयलें एक घराचेर एक डोजर पडलेलो आसा आनी लँडस्लायडीक घर तेकोन आसा दोंगरार आनी ते घर आसा हेजे श्रीमती प्रमोदीन नायकाचे आनी कोण इंजर्ड ना, घर डॅमेज आसा। कितें सिच्युएशन आसा तुमची? सिच्युएशन फाटल्यान सगळे बुशीस आसा, कांय कळना, पण एक व्हडलो फातर पडलेलो आसा। कितें जालें जाणा, गेल्या वर्सा न्हू एक अशेंच पावसान एक धाकटोसो फातर हे जाल्लो, कोसळ्ळो होच फाटल्यान, आनी आतां हे फावटी चड जाला सारको। तो एक फाटल्यान न्हू अशें घरा फाटल्यान आमच्या दोंगर आहा आनी तो व्हडलो आहा दोंगर, आमचो लांबच्या लांब एका वयर नेवीक तेकलेलो आहा, सो ते मातशें रिस्की आहा आनी हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता मातशें येवन हें करचें। आनी सर आमच्या एका कावन्सिलराक नंदूक सराक सांगलेलें आहा कितें अशें जालें म्हूण सर, आनी हे सरान येवन पासून हें केल्लें, चवकशी केलेली, येवन पळयलें कशें कितें आहा तें। आनी हांव मागता सरकारा कडेन कितें मातशें येवन पळोवचें, नाल्यार कितें तरी आमकां हेल्प नाल्यार आदार करचो, कित्याक हे फाटल्यान न्हू सारकें चड रिस्की आहा, कित्याक ते नेवीक तेकलेलें आहा आनी इतले व्हडले फातर आहा कितें ते आतां तरी हे जालें झाडां येयल्लीं आहा आनी झाडांय तेजी सारकी वाडलेली आहा फाटल्यान, ते मातशें तरी कटींग करून नाल्यार कितें तरी करून आमकां मातशें दिवचें कशें कितें आहा तें। आयज कितें जालें? आयज कशें पडलें? आयज आतां कितें जालें, सकाळी एक 8 सुमार ते लँडस्लायड जालो व्हडलो, म्हणजे लँडस्लायडूच कहो म्हणपाचो, तो एक व्हडलोसो फातर येयला। फातर येवन फाटल्यान आमच्या किचना कडेन हे उणत आहली पळय ती वणटी भितर येयला आनी उणत मोडोन गेल्या फाटली, आनी आमचे हेजे पत्रे बी सारके हे जाल्या, मोडल्या ते सारकेच। हो सरकार फकत आश्वासनां दिवपाकच उरलो। जी समस्या लोकांक जातात तांचेर आदी लक्ष घालात, मागीरच्या मागीर उलयात। हो डबल इंजिन सरकार कांयच कामाचो ना। आता थोडेच दीस उरल्यात, निदान काम सारके करात। काँग्रेस फुडारी नंदादीप रावतान सरकाराक धारेर धरले। एक्चुअली वॉर्ड आसा पळय व्हळान GSL सराउंडेड बाय डोंगर, म्हटल्यार कशें चारूय सायडीन डोंगर आसा आनी लोक डोंगराचे सकयल लोकांची घरां आसा। आतां हांव 10 वर्सां सरकाराक मागणी आनी लेटरां पत्रां बरयत आसा की हांगासर एक बरी प्रोटेक्शन लोकां खातीर जावचें। 2 वर्सां पयलीं शेलॉन बिल्डींग आसा, हे घराच्या फुडें एंट्रन्स आमचो रोड आसा थंय शेलॉन बिल्डिंगा कडेन म्हाका दिसता व्हडलो फातर बिल्डिंगेक येदो फातर वयरसून देंवलो, तेन्नाच हांवें सरकाराक पत्र बरयल्लें की हांगासर हो फूल एरिया प्रोटेक्शन करचें आनी रिटेनिंग वॉल करची। पळयत जाल्यार हेंचे कांयच दखल घेवंक ना, हेंच्यांनी कांयच करूंक ना। परत रिमांयडर दिलो तरी सुद्दां कांय करूंक ना। आतां परत एक इन्सिडंट जाला, लास्ट टायम GSL कडेन फातर कोसळोन एकट्याची मृत्यू जाल्लेली आहा एका बायलेची। म्हाका दिसता हे सरकार आसा पळय सारके दोळे धापून बसलेले आसा, हांकां इन्सिडंट जाता तेन्नाच कळटा आनी फोटोग्राफी सरकार जाल्लेले आसा। हांव मागतां थोडेच दीस उरले ते तरी तुमी बरे भशेन कळया, फुडलें कितें आसा टेक ऑन तें आमी करतले। हांव मागतां आमदारा कडेन येवन करचो, फक्त फोटोग्राफी आनी लोकांक ब्लायंडली जागो दितलो, नेवल जागो, हे पयलीं नेवल जे तेकला तुजे कडेन घरां कोसळटा ती घरां सांबाळची आनी हेजे फुडें तुका कांय जायना, फक्त फोटोग्राफीच करपाक जाता। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।